भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो। मोहन बाब तुम्हारे बड़ो हम तुम्हारे साथ है। बरं बरं तू एकदा फाली सावड्या सावड्या तू बेकार भारी म्हणजे भारत माता की जय। वंदे मातरम। वंदे मातरम। भारतीय जनता पक्षाचा विजय असो। कैलास भाई जेन्ना आमी काले हांगसर आतां तुमची गर्दी पळयता हरशींच म्हणून जाणा की काले जो आसा हो बीजेपीक हांगसर लीड मेळटा सो आयचे हितून तुमी कितें सांगपाक सोदता हे जे लोक भायर सरले घरान घर लोक भायर सरलेले आसा हे आयचे प्रचाराक हांव तुका स्पेशल सांगूंक सोदता हे आमचे जे कार्यकर्ते आसा पळय ते तळमळीन भायर सरतात सगळे कळ्ळें तुका ते कशीच अपेक्षा कसली जे आसना इतले पोटतिडकीन ते काम करता तो भाजपाचो कॅन्डिडेट जिखपा जाय म्हणून प्रत्येक मतदानाक हांव पळयता आतां ही जाणटेली बायल पळय ही कितली हेजी एज पळय तिची ते एजीन सुद्दां ती आतां भायर सरल्या म्हाका अजाप दिसता ताका विचारल्यार तूं मातशें असो रेस्ट ना म्हणपालें मातशें भोंवता म्हणपालें इतले तळमळीन तेंच्यांनी काम केलां आनी ताका लागून आमकां यश हे सामकें बरें मेळटलें दुसरें आमी सकाळीं आयज 9 प्रचार स्टार्ट केल्लो पळय आमी बूथ नंबर 45 आमी थंयसरल्यान स्टार्ट केलो 9 कॅन्डिडेट आमचो सारको 9 पावलो एक 10 मिनट पूण 9 सुद्दां पावलो तो आमी तो करून तो बूथ इतलो आमी इतली घरां कंप्लीट केली जवळ जवळ 150 सुमार घरां कंप्लीट करून आमी दनपरां जेवपाक आमी हांगा येयले आनी आतां जेवन परत तेच हे स्पिरीट म्हणजे तेंचे हें मात सुद्दां डगबग ना त्या स्पिरिटान परत काम करपाक लागले पळय ही आमची कार्यकर्त्याची फळी आसा ती इतली स्ट्रॉंग आसा आनी आमकां विजय हो निश्चित आसा कार्यकर्त्याक खंयचें सांगपाचें कांय गरज ना आमी इतले मनांतल्यान काम करता आमकां तेजे आमचे मोहन गांवकाराक कसलोच भिवपाचो गरज ना आनी हांव सांगता आमच्या आमदाराक तशेंच सीएमाक हेची तेणी दाखल घेवपाची आमच्या कार्यकर्त्याची कित्याक सांग पळया हे फळी जोरान जी पळय काम करतात इतली जाणटेली बायलेची तुका आतां उदाहरण दिलें हो सुद्दां जाणटो पळय आमी सगळे कळ्ळें तुका न्हू इतले काम करता तेजे हे आमचे गांव हेका मेळटलें मोहनाक मेळटलें आनी तेंची आमचेर कृपादृश्टी आसपा जाय आमच्या गांवांत कितें आसा आतां एक सरपंच कितें घेवन वयता तीं कामां जावपा जाय भुरग्याच्या जॉबाकूय लागून खूब जाण भोंवतात हांगा तेंचेंय कितें तरी जावपा जाय तेंचेर एक पॉझिटीव हे घेवन आमच्या सीएमान चिंतपा जाय सावड्डे मतदारसंघ हो असो आसा तो प्रत्येक टायमार तांकां लीड दिता मॅक्झिमम लीड दिता आनी आमची पंचायत तर जवळ जवळ 80% लीड दिता ताका इतली मतां आमकां पडटा 80% मतां पडटा कळ्ळें तुका इतलें ऑपोजिशन आसून सुद्दां ताका लागून आमचे वयले पार्टीचे जे पळय कोण कमांड आसा हायकमांड आसा तेंच्यांनी हेजी हे घेवपा देखरेख घेवपा जाय कित्याक सांगपा आमचो इवन आमदारान सुद्दां हे जे आमचे लोकांचेर हे पळोवपा जाय आनी लोकांचें हे करून तेजें कितें कामां ती करून दिवपा जाय आनी मोहन गांवकार हो आमचो तळमळीचो कॅन्डिडेट मेळ्ळा तो काम करतलो हितून मात्तूय दुबाव ना पयलीं आमच्या सुवर्णान कितलीं कामां केली ती झेडपी आसून ताका अध्यक्षपद मेळ्ळें सुवर्णा टायमार अशेच पद्दतीन भोंवताले आमी सगळे कळ्ळें तुका न्हू आनी ताकाय बरें यश मेळ्ळें तेणी त्या पद्दतीन आमकां आउटपुटूय दिलें आपलें भरपूर कामां केलीं आनी आतां मोहन गांवकार आसा आमचो तोय करतलो इतली आमी आशा तेजे कडल्यान बाळगिता आनी इतलेंच हांव तुका सांगूंक सोदतां गंगाधर तुमच्या वटेच्यान काम कशें चालू आसा काम म्हणजे बरें आसा मोहन बाबा निश्चित येस मेळटलें तशेंच आमी काली पंचायती सदींच बीजेपी वांगडा आसा आनी काली पंचायती चडांत चड बीजेपीचे व्हडले व्हडले कार्यकर्ते आसा तेंचे बी प्रयत्न भरपूर आसा भारतीय जनता पार्टीच्या खातीर आनी हे फावटी आमी निश्चिंत भारतीय मार्जिना पेक्षा चड मतांनी लीड करून दितले काली पंचायती सचिन भाई तो एक काले गांवचो एक नागरीक आसा आनी कशें पळयता तुमी ह्या विशया कडेन जे मोहन बाईक निवडून हाडपा खातीर मोहन भाई पयलीं सद्या हांव पयलीं फॉर्मेंतो सावन वळखता आनी एक तो बरो मनीस ताका जें कितें तरी सांगलें पयलीं सुद्दां तो आमचें आयकतालो आनी आतां तो झेडपीक रावला म्हाजी आमची जर कालेची सगळी वोटींग ताका पडटली चडांत चड आनी हेज्या पयलीं अशें जालें बीजेपी कोणूय कॅन्डिडेट रावलो जाल्यार आमच्या काले गांवाक चडांत चड वोटींग पडटा ताका आनी तशेंच आमगेलो सरपंच बबन गांवकार आसलेलो आतां आमचो बाबू आसा गंगाधर आसा हेंच्यांनी आमचे पयलीं संघटणी आसा हेंच्यांनी पयलीं बरी कामां करून दवरलेलीं आसा ती ताका पावती मेळटली की लोकांनी कितें तरी कामां केल्या म्हणून ती वोटिंगूय पडटली तशेंच हे बारीक सारीक लोकांनी कितें कामां आसा इश्यू समज सॉल्व केले न्हू जाल्यार सगळें हांगा आहा सगळें बरें जातलें अशें तुमी कशें काम करलें मोहन बाईक निवडून हाडपा खातीर हांव आतां 40 वर्सां जालीं हांव बीजेपीक आसा आनी म्हाका सद्या गांवांत हांव पयस पडलेलें आहा बीजेपी म्हणून आनी बीजेपी आमकां खूब हें बरें केलां आनी ह्या फुडें बीजेपी आमगे सदां अशीच उरतली अशें म्हाका खात्री सांगता
बबन भाई, तुमचो जो वार्ड आसा ह्या वार्डा भितर पळयलें जाल्यार कितलेशेच लोक भायर सरून येयल्ले आसा, कारण ज्या घराडें वयता त्या घराचो एक एक मनीस तुमच्या वांगडा आसा. सो कशें पळयता तुमी ते? सगळी पयलीं सुवातेर हांव आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां धन्यवाद म्हणटा. कित्याक जो पर्यंत आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंतान आनी गणेश भाऊ गांवकर हेणें आमचो डेव्हलपमेंटाचें उदरगत दिल्ली आसा आनी भारतीय जनता पार्टीन सगळ्या गांवांक डोर टू डोर वचपाक सर्वीस प्रोवायड केल्ली आसा आनी प्रत्येक घरा कडेन आनी प्रत्येक लोकां पर्यंत पावपाचें काम भारतीय जनता पार्टीन केल्लें आसा. जे म्हण रस्ते म्हण, वाटी म्हण, तशीच लाडली लक्ष्मी म्हण, ग्रहादार म्हण, विविध योजनेचे आमकां लोकां पर्यंत पावोवपाचें काम भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते भरपूरपणे करता. त्याचे फळ म्हणून आज आमच्या सावड्डे मतदारसंघाचो मोहनबाब भारतीय जनता पार्टी कमळाच्या निशाणाचेर इलेक्शनाक देवलो आसा. तेका काली गांवच्यान आनी हे बुथाचेर 46 बुथाच्यान भरघोस मतां मेळटली अशी म्हाका आश्वासन दिसता. कित्याक लोकांनी जे भारतीय जनता पार्टीचें काम पळयल्लें आसा आनी हो काल्या 46 बूथ हो पयलीं साकून भारतीय जनता पार्टीचो कालींचो बालेकिल्ला म्हणून वळखतात. कित्येक वर्स जालीं हांगसरल्यानच भारतीय जनता पार्टीचें मोठे कार्य जायत आसा. तेका लागून म्हाका दिसता हांगसर खुबशीं कामां फाटली आमची झेडपी सुवर्णा टेंडुलकर हाणें केल्ली आसा. विविध कामां आमी म्हणटात झेडपी ही वाड आनी काम करता, पूण आमगे वाड्यांनी झेडपीन फाटल्या काम केल्लें आसा आनी ते झेडपीच्या आमकां सुवर्णा टेंडुलकर हांगसर आसात. तेजी हांगसर उपस्थितीन आमकां भरघोस मत मेळटली आनी भारतीय जनता पार्टी मोहन गांवकर हो 20 तारखेक सगळ्यांनी कमळाचें मत मारून मोहन गांवकारा 22 तारखेक केन्ना ओपन करतले तेन्ना काली गांवच्या सगळ्यांत चड मत मेळटलें अशें म्हाका खास दिसता. भाई, तुमचे कितें विचार आसा मोहन? आयज आमी हांगा मोहन गांवकर हांगा पावल्लो आसा आनी तेणें ते BJPचो कॅन्डिडेट आनी बरो कॅन्डिडेट म्हणून BJPन बरो कॅन्डिडेट दिल्लो आसा. सांगपाचें इतलें सुद्दां की काही लोक काल एक व्हिडिओ आयकल्लो की काही लोक मोहन गांवकराचे वेगळे तरेन कितें हें करता. कोण तरी म्हणटा की गणेश गांवकर फोंड्या रावता, ताका मेळपा वचपा पडटलें, आतां मोहन गांवकराक तुमी सोदपा वचपा पडटलें. ते तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगपाक सोदतां की तेजे पयलीं जो हांगा साळगांवकर म्हणून MLA आसलेलो तेजे कोणी घरय पळोवन नासलेलें आनी ताका मेळोकूय नासलेलें कोण. आमकां कसले कामा खातीर सांग्यावेलो जो MLA आहा तेजे कडेन सायनिंगा वचपा पडटलें. त्या लोकांनी मातशें हें करचें. जे कोण 5-6 कॅन्डिडेट हेका रावल्या तांकां कॉंग्रेच्युलेशन, पूण अशें दुसऱ्याचें हें करनाका. स्वता कितें करपाक सोदता इतलें सांगपाचें आनी फुडें सरपाचें. हो हें करतलो तें करतलो म्हणून हें करनाकात. आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आहात ते भायर सरलेले आसात. आमी सगळ्या मोहन गांवकराचें हें करतले आनी आमी मोहन गांवकराक खरें ग्रासरूटाच्यान वयर येयला पळयल्लो आसा आनी तो कामां करतलो हें आमकां खबर आसा. तुमच्या ह्याच विशयाचेर एक क्वेश्चन उबो रावता, तो म्हणजे आदलो आमदार जो आसा हो 3.5 वर्सां खंय तरी गायब जाल्लो. सो आतां येयला आनी लोकांक मत मारपा खातीर लोकां घरांनी इंडिपेंडंटा वांगडा वयता. हेजेर लोकांनी कितले पर्यंत विश्वास दवरपाचो? ना, ही सगळ्यो गोश्टी आहा त्यो दाखयली पळय. ते कोण म्हणटा की ते सायडीन BJP सपोर्ट करता आनी हे सायडीन आनी कोणाक सपोर्ट करता, अशें करची न्ही. कित्याक लोकांक सगळें खबर आसा. सगळे लोक शिकलेले आहात, भुरगे शिकलेले आहात, सगळ्यांक खबर आहा कोण खंय उडयो मारता आनी कित्याक त्यो सगळ्यो खबर आसता आनी लोकांक सगळ्यांनी हें पळयल्लें आसा आनी हेजेर विचार करून आमी 20 तारखेक सगळे कमळाचेर मत मारतले. सरपंच बाब, तुमचे कितें विचार आसा? आमचे विचार म्हणल्यार हांव काले पंचायतचो सरपंच आनीक आमी हे फावटी सामको बरो निश्चय केला. 100% आमी आमचो जो BJPचो भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट आसा मोहन गांवकर हेका आमी 20 तारखेर सगळे लोक वोट करून आमी ताका विन करतले हें आमी सामको निश्चय केल्लो आसा. आनीक सगळ्या लोकांचें एकच मत आसा, म्हणजे जे भारतीय जनता पार्टी आनी भारतीय जनता पार्टीचें चिन्ह कमळ, ह्या कमळाचेर सगळ्या लोकांक प्रेम आसा, मोग आसा. आनी ह्या मोगा खातीर आज लोक घरांतल्यान एक मनीस भायर सरून मोहनाच्या प्रचाराक भोंवता किंवा फाटल्या आमदाराच्या इलेक्शनाक हे घरांतल्यान लोक भोंवन कित्याक एक प्रेम आसल्या कारणान ते लोक भोंवतात. आनी हो प्रेम खंयच लिपपाचो ना. हे प्रेम 22 तारखे ओपन जातलो, सगळ्यांक दिश्टी पडटले. आनी आमचे दुसरें सांगपाचें म्हणल्यार आमची झेडपी आसलेली सुवर्णाबाई तेंडुलकर हेणे आमच्या काले गांवांत प्रत्येक गांवांनी वाड्यांनी काम केल्लें आसा. खुर्ची दिल्ली आसा, सावंड सिस्टम दिल्लें आसा, अशी कामां केल्ली आसा. तेजो पुरेपूर फायदो आमच्या मोहन बाबाक जातलो हें हांव निश्चित सांगूंक शकता. आनी तुमकां लोकांक सगळ्या कडेन तुमकां रिक्वेस्ट करता हांव,
तुमी वोट करतली हितून कांय डावटच ना, पूण प्रत्येक मनशांनी ना चुकता हे वोट करचें आनी आमच्या मोहन बाबाक जिखोवन हाडचो. आमी ह्या खातीर काम करचें आनी ह्या खातीर आमी काम करपाक वतात. देव बरें करूं. सोना मॅडम, तुम्ही फाटले झेडपी जावन गेल्ले आसा 10 वर्सांचो कार्यकाळा भितर, आनी तुवें जितली कामां केल्या तितली कामाची पावती म्हण आयज हे लोकांनी दिल्ली कडेन आसा, आनी कितें सांगपाक सोदता ह्या वेळाचेर? ह्या काले गांवांतल्यान सदांच BJPक मान मेळिल्लो आसा. फाटल्या फावटी भोंवता आसतना हांगसर जी पळय वोटींग जालें तातूंत हायेस्ट लीड म्हाका म्हणजे भारतीय जनता पार्टीक मेळिल्ली, आनी तीच लीड फुडें कंटिन्यू करून म्हाका सादारण 1900 सुमार लीड मेळिल्ली त्या फावटी. आनी म्हाका जेन्ना निवडून आयलें ताजे नंतर तांणी जी जी कामां सांगलीं ती करपाचो प्रयत्न केलो. कामां करता आसतना सगळे यूथ आसतले किंवा क्रिमिटोरियम आसतले जावं अशें सगळ्यांक जे कितें उपयोगी पडटा अशें सगळे जे साधन सुविधा आसा ते दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी ते करता आसतना प्रत्येक वाड्या पर्यंत वचपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी जी कामां आमी केलीं ताजो फायदो निश्चित आतां येणाऱ्या म्हणजे आमचो जो कॅन्डिडेट आसा मोहन गांवकर हेका जातलो हेतून मात सुद्दां दुबाव ना. आमी म्हणजे आतां भारतीय जनता पार्टीच्या माध्यमांतल्यान आमी जी कामां केलीं तीच कामां आमची कंटिन्यू उरतली जाल्यार परत एकदां भारतीय जनता पार्टीचे म्हणजे कॅन्डिडेट निवडून दिवपाची गरज आसा. आनी हे सगळ्या लोकांक खबर आसा की जो खरो विकास जर कोणी केल्लो आसा जाल्यार तो भारतीय जनता पार्टीन. आनी त्याच खातीर म्हाजी सगळ्यांक अपील आसा की येता त्या 20 तारखेक सगळ्यांनी कमळाचेर शिक्को मारून भरघोस मतांनी मोहनाक निवडून दिवचो. 22 तारखेक जेन्ना आमी पळय आमचे बॅलेट बॉक्स उगडटली तेन्ना फक्त कमळाच भायर पडपाक जाय. आनी अशें सिच्युएशन आमी सगळ्यांनी तयार करचें आनी ते ती करतलीं इतलो म्हाका कालेगांवच्या सगळ्या लोकांचेर विश्वास आसा. संगवी बाई, तूं एक कालेंचे डेप्युटी सरपंच जावन आसा, आनी तुमची कडल्यान कशी तयारी आसा? पयलीं म्हणल्यार आमी आतां सकाळच्यान डोर टू डोर कॅम्पेनींग करता. थोर्लेमाळ वाठार पयलीं केल्या, थंय सगळ्या लोकांक पयल्या बरो असो रिस्पॉन्ड मेळटा. थंय कितून डावट ना की मोहनबाईक वोट घालचो ना म्हणून. तशें म्हाजे सगळ्या लोकांची विनंती आसा की कमळाचेर शिक्को मारून मोहनबाई जिखून दिवची. दिप्ती बाय, तुमचे कितें विचार आसा? सगळ्यांक नमस्कार. आयज कालेगांवान मॉर्निंगच्यान डोर टू डोर कॅम्पेनींग चालू आसा. मोठे संख्येन लोक आसा. तशें आमचे सुवर्ण मॅडमीन खूब काल्या पंचायतीक खूब कामां केल्लीं आसा झेडपी फंडांतल्यान. तशेंच हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की ते मोहन बाईक आमचे वोट करून तांकां भरघोस मतांनी विन करचें. थँक्यू. शशिकांत बाब, आमी पळयता की तुमचे मदीं खुबशी तळमळ आसा, कारण तुमी खंयीय जावं डोर टू डोर कॅम्पेन थोडे वेळ तरी तुमी येता, आनी कितें सांगपाक सोदतालो? ना, हांव मुद्दम जर गांवांनी येता पळोवपाक तर प्रत्येक कडेन आमी खंय फिरतात ते आमकां दिसून येता की भारतीय जनता पक्षाचेर चडांत चड लोकांचो प्रेम आसा. आनी भारतीय जनता पक्ष म्हणून जर पळयलो जाल्यार प्रत्येक आतां 3 पंचायती आमकां लागता, किल्लपाल, दाबार, काली आनी सावर्डे. प्रत्येक पंचायतीन जायतो विकास ह्या भारतीय जनता पक्षाच्या आमदारान म्हणून, आदली झेडपी सुवर्णान म्हणत किंवा पंचायती आमी रिप्रेझेंटेटिव्हांनी म्हणत वा जाल्ले कडेन आसा. आनी म्हाका दिसता हेजो जो पुरेपूर फायदो आसा तो आयज आमचो कॅन्डिडेट जो आसा मोहन गांवकर हेकाय जातलो. आनी भरघोस मतांनी तिनूय पंचायती, काली आसत, सावर्डे आसत किंवा किल्लपाल, दाबार आसत, तिनूय पंचायतीन मोहन गांवकर लीड आसतलो. आनी आमकां मॅक्झिमम लिडान हो सिटांचो येतलो हेजी म्हाका गॅरंटी आसा. मोहन बाई, तुमी जेन्ना काले येयले तेन्ना ह्या लोकांचो इतलो प्रतिसाद पळोवन कशें दिसता तुमकां? सकाळी आमी 9 डोर टू डोर कॅम्पेन स्टार्ट केलो. आमकां तेन्ना मेळ्ळे आमगेले सरपंच काले गांवचे बाळुरेकडो, मागीर बबन आसलो, आमगे पंच आसलो, गंगाधर आसलो, मागीर आमगे विलास बिचोलकर आसलो, आमगेलो संघी आसले, डेप्युटी सरपंच आसले, आमगेले झेडपी आहा, दिप्ती आसले वांगडा, सगळे कालेचे पंच आसले. जाल्यार तेजे नंतर हांगा जॉयन जाले आसा आमचे कडेन आमगे डेप्युटी सरपंचाक दाबाळचो काली, आमगेलो पंच कल्पेश गांवकर आसा, मागीर आमगेलो संतोश गांवकर आहा, मोहन आहा, आमगे दोनी आमगेलो मागीर म्हगेलो पंच, तसोच हांगेलो जो एजंट आहा, इलेक्शन एजंट शशिकांत नायक, जो असोच मदीं मदीं येता आसता, तोय आसा. तो सारकें लक्ष आसा सगळ्या खातीर. प्लस आमगेले दोनी जे बूथ अध्यक्ष आसले पळय तेय दोगूय बरोबर आसले. मेन म्हळ्यार कितें आसलें, जे लोक जे आसा पळय लोकल, आमी पयलीं 45 स्टार्ट केलो, थंयसर लोकल लोक आसले. आतां आमी 46 आयल्या. तुमी पळयता आसतले हे सगळे जे लोक आसा पळय हे 46 बुथा वयले. काल हांव जेन्ना पळयता, जेन्ना आमी डोर टू डोर कॅम्पेन करपाक वयता पळय न्हू, आमी प्रत्येक फावटी जेन्ना वयता तेन्ना आमी लिमिटेड आसता भायल्यान कोण येवपी, पूण जे पंच आसा, सरपंच आसा, जे लोकल आसता पळय न्हू ते सगळे आमचे बरोबर आसता. आनी स्पेशली गांवचे लोक आसता. प्रत्येक घराच्या तुमी पळया, एक तुमी जर एक हें मारीत न्हू, तूं गेलो मोबायलाचो हें मारीत जाल्यार सगळे कडेन प्रत्येक घरांतल्यान एक मनीस आसा. थोडे अशें उलयता की मागीर फाटल्यान की बाबा
अमके कडेन आसा चलता जी कोणी खंय हें दिता खंय की बाबा ना कोण हो कॅन्डिडेट वयर जाता जेन्ना प्रत्येक घराच्यान जर एक मनीस येवन जर तूं तुजी कॅम्पेन करता न्हू जाल्यार इलेक्शनान उरलें कितें तूं जर एक येवन भोंवलो आनी हांव घरां भोंवलो तें वेगळें आनी तुगेल्या घरां तूं स्वताच्यान भोंवता तेन्ना हें इलेक्शनाचे कितें आसा पळय रिजल्ट पयलींच कळटा दुसरें सांगपाक म्हळ्यार कितें आमची 3 पंचायत लागता सावड्डे लागता किल्लेपाल दाबा लागता आनी कालें लागता पळोवपाक गेल्यार सगळ्याच्यान कमी जर वोटींग आसा न्हू जाल्यार काले पंचायती आहा आतांच जे आमचे झेडपी आहा न्हू फाटलें जें सद्या आसा तें तेणी सांगलें की जी काले आहा पंचायत आसा पळय न्हू ही सगळें डायरेक्ट हें दिता डायरेक्शन दिता ह्या दोनूय पंचायती कित्याक आतां सुद्दां पळयत न्हू काले पंचायत ऑलरेडी डायरेक्शन दाखोवंक लागली की कोण विनींग म्हणटो ह्यो दोनूय पंचायतींचे कडल्यान म्हाका शिकता आसतल्यो तेच दाखयता कितें म्हणून आमी बाबा जी काले पंचायत आसा ही पॉलिटिकली मातशी हें दाखयता डायरेक्शन दाखयता की बाबा आमी खंयचे कॅन्डिडेटा हें करचें म्हणून सपोर्ट करचें आनी तिणें ऑलरेडी कालेच्यान एक मेसेज पावयलेली आहा की हांगासरलो BJP जो कॅन्डिडेट आसा हो 100% निवडून येतलो म्हणून त्यांच्या लोकांच्या प्रेझेन्सा वयल्यान सांगता तुका हांव दुसरें म्हळ्यार आमचे तोल्लेमाळ जो गांव गेलो पळय न्हू थंय जे आमगेले कॅन्डिडेट म्हणून सांगपा आहलें की जे म्हजें घर म्हणून जी स्कीम आहा पळय ही राबोवपा खातीर हांवें प्रयत्न करतलो एज अ झेडपी जालें म्हणटरी ह्या गांवा खातीर खरीच तेजी गरज आसा सो हांव सगळ्यां कडेन मागता आमी सकाळच्यान आमी भोंवन सांगलेलें आहा तांकां की बाबा तुमचे खातीर ही जी स्कीम जी गोवोरमेंटान घाल्ली तेजो तुमी हें करून घेवचो बेनिफीट घेवचो आनी हे लोकांक हे BJP आमचे गोवोरमेंट बेनिफीट दितलें सोडून आमचे हे सगळे लोक आमकां मत मारून म्हाका निवडून हाडटले हितून म्हाका दुबाव ना देव बरें करूं